सगळे आमी उबे रावया. सुरवातेक आमी गीत घेतलें 824 पेज नंबर 12. 824. Songostaní sotta tuka, huskea kodin sotta tuka, kushal ponan sotta tuka, sogle kodin sotta tuka, songostaní sotta tuka, huskea kodin sotta tuka. Kushal ponan sotta tuka, sogles koden sotta tuka. Disa fadoru detana, kalsatle udgar sorta. Aicha disa Jesu kuzo, tuka dunia te betoina. Songostaní sotta tuka, huskea kodin sotta tuka, kushal ponan sotta tuka, sogles koden sotta tuka. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावा भयणांनो, आयज साद्या काळाचो 12वो आयतार. आमचें जिवीत सुखाचें पाळणें न्हय, पूण आमचे मुखार जायते कोश्ट, त्रास, आगोडायो आनी पिडा आसता. आनी ह्या सगळ्याक फुडो करूंक जावन आसा एक आव्हान. त्याच बरोबर असले परिस्थितींनी शांत रावूंक आमकां सोंपें जायना. आयच्या सेवा धर्मांचो विशय वचात जिविताच्या कोश्टां वादळां मदें शांत रावात. आमकां जिविताच्या कोश्टां वादळां मदें शांत रावूंक आपयता. अशें जावंक जेजूच आमकां कृपा आनी बळ दिवं म्हूण ह्या मिसाच्या भेटेंत कोतकोत्यान मागुया. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी सगळीं ह्या जाग्यार आसा. आयज आयतार आनी भोव करून आयज म्हयन्याचो 23 तारीख हो दीस आमी पाळटा. ह्या दिसाक जेजू खुर्सार उमकोळ्ळलो दिश्टी पडलो आनी दर म्हयन्याक हो दीस आमी पाळटा. आनी जायतीं भावां भयणां ह्या जाग्यार येतात. कित्याक हो भावार्थ आसा. जायतीं जाण म्हणटात, फादर म्हजी आवय म्हाका घेवन येताली, इतलीं वर्सां जालीं, 23 तारीख हांव चुकयना आनी कितेंय चुकयत, पूण 23 तारीख हांव येताच. आनी जायत्या भावा भयणांक गेल्या 1 वर्साक हांव आसा, हांवें पळयल्यांत की येतात आनी दुसऱ्यांकूय घेवन येतात. आनी आयज तुमी सगळीं हांगा आसा जाल्यार एक वॅल्यू शेगून आमकां एकठायता म्हटल्यार आमकां भावार्थ आसा, म्हाका आनी तुका. आनी ताकाच लागून ह्या जाग्यार आमी आसा जाल्यार भावार्थ आसा देखून आमी पयस जावन आयल्या. आनी भावार्थ आसा देखून तुका मागलेलें देव दितलो हें देव सांगता. आनी आयची वाचपां आमी पळयतल्या. ताकाच लागून ह्या जाग्यार आसा. आमच्या पुर्वजांचो भावार्थ आनी आमचोय भावार्थ ह्या वेळार आमी ह्या मिसाच्या भेटेन घालुया.
आनी दूख धरून आमी सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सदपदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मौनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भूम व्हड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन. Somea, somea, kaklot kor. Somea, somea, kaklot kor. Krista, Krista, kaklot kor. Krista, Krista, kaklot kor. Somea, somea, somea kaklut ko somea somea kaklut ko तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाखाणटा मोहिमान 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 देवा उत्सर्गी शांती शांती ताज्या इश्टा संसारी सोम्या Jezu Krista, Babaच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाची शिली, तू संसाराचे पाप काटाय, आमची काकलूत कर, तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे मोहिमान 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 देवाक उत्सर्गी शांती शांती ताज्या इश्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच एकलोच तू शांती शांती
दोंगरार तुया हे मीस भेटयला दिनवासनेच्या मोनान बावतिजमाचो दीस उगडास करून झेन रेगू मागुया. तशेंच डॉली कुलासो ह्या भयणीच्या ओतम्या खातीर, तशेंच बरी भलायकी लागून मीस भेटयला रोनाल्डो आनी रुडी रोड्रिगीस. देवाक आर्गां दिवंक सगल्या बरेपणा खातीर आयोना रेवेरेदो. तशेंच बरी भलायकी खातीर आनी आयज आपलो वाडदीस समारंभता क्लेंडी फर्नांडीस तिचे खातीर मागुया. आनी तशेंच बरी भलायकी खातीर आनी सगळे यशस्वन जाल्ल्या खातीर आनी ह्याच म्हयन्यान आपलो वाडदीस समारंभला एंडी फर्नांडीस ताचे खातीर मागुया. तेच बरी भलायकी खातीर आनी पिकवणीक मीस भेटयला शेन आनी एग्नी फर्नांडीस. तशेंच मागूंक लायता नॅश वॅलेंटीन फुर्तादो, आयज ताचो बर्थडे, बरी भलायकी खातीर मागुया. तशेंच देवाक दिन वासूंक मीस भेटयला आग्नेलो आनी आन्ना फर्नांडीस. तशेंच आयज आमची भयण आलट मस्करेनस आपलो वाडदीस समारंभता, तिचे खातीर मागुया. देवाक दिन वाजता आनी मीस भेटयता वालेन्सिया डिसिल्वा. ह्या भावा भयणीच्या इंतेसावा खातीर आमी मागता. जायतीं जाणां आपलो वाडदीस समारंभता आमी हांगा आयल्या आनी आमचें इंतेसांव आमचे मागणे आमच्या काळजान घेवन आयल्या. ह्या वेळार आमी सगळे आमचे दोळे धापून ह्या दोंगरार तुजे मागणे कितें घेवन आयलाय, ह्या पवित्र कुर्साचे मोजतीन तुज्या जिवितान कितें तुका जाय हें माग. तुका मागता आसतना तुज्या दाव्याक उजव्याक फुडें फाटीं आसलेल्या भावा भयणां खातीर माग. आनी हांव ह्या वेळार सगल्या खातीर मागता हे मिसाचे बलिदानान कोणूय कितेंय मागता, कितेंय सोदता, कितेंय सांडलां जिवितान सगलें मेळूंक ह्या मिसांत मागुया. प्रितीच्या बापा, पडलोल्या मनशा कुडाक उबारून तुज्या पुताक जमनी तावन उबारचो आनी ताणें कुर्साचे व्हडवडे आनी हिणपण भोगची म्हूण ओगोणीत जाणवायन आनी मोगान तुवें थारायले. हो गूट ओडकून तुजो ओप्रिमीत मोग आमी वाखाणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेळ्ळ्या जेजुताईन दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सव्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासना. जॉबाच्या पुस्तका वेलें वाचप. वादळ मोडानसून सर्वेस्परान जॉबाक जबाब दिलो. कुसव्यांतलो सोमदीर जोड जोड भायर सरलो तेन्ना ताका हांवें कुपांनी गुटायलो आनी काळोखाच्या फाल्यांनी रेवडायलो तेन्ना हांवें ताका शिमो घाल्यो आनी दारवोंटे आनी आदामे घाले तेन्ना दारां भितर ताका कोणें आटापून दवरलो. हांवें म्हळें, हांगा पर्यान ये, ह्या फुडें शीं उतरां नाका, हांगासर तुजी गोरवीश लारां फुट्टोलीं. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराक दिनवासांत ताचो मायो मोग मितमेर नासलेलो. आनी एकदां म्हणुया, सर्वेस्पराक दिनवासांत ताचो मायो मोग मितमेर नासलेलो. तारवार बसून कांय जाण दोर्यांत भोंवताले. बायल्या व्हडल्या दोर्यांचेर आपलो वेपार चलयताले.
तांणी पळयलें सर्वेस्पराची कोतुतां आनी स्वर्गार ताणें केल्लीं विजमितां. जबाब सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माय मोग मितमेर नासलो. एका उतरान वादळाचो वारो ताणें उठयलो आनी दर्याची लारां उपरासूशी केली. मळबा पर्यंत ते पावले. मागीर खोल सोकला पडले. असल्या आकांतान तांचेर आयलो कांपेरो. जबाब सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माय मोग मितमेर नासलो. तेन्ना आपल्या दोळडीरपणांत सर्वेस्पराक तांणी उलो मारलो आनी तांचे आटापिटांतल्यान ताणें तांकां निवारले. ताणें वादळ सुरसुरीत वाऱ्या इतलें थंड केलें आनी दर्याची लारां शांत पडलीं. जबाब सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माय मोग मितमेर नासलो. ती थंड जाली म्हूण पळोवन ते कुशाल जाले. वचूंक सोदताल्या ते बोंदरार ताणें तांकां पावयले. ताच्या मोगा पासत मनशा खातीर केल्लें विजमितां पासत ताणें सर्वेस्पराक आर्गां दिवंक फावो. जबाब सर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माय मोग मितमेर नासलो. भाग्योन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले दुसरे चिठी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताचो मोग आमकां थार दिना, कित्याक एकलो सोगले खातीर मेलो जाल्यार सोगलीं मेलीं म्हूण आमकां खात्री आसा. जियेतात तीं आपणा खातीर न्हय, पूण आपणा खातीर मरून शिवोन जाल्ल्या ताच्याच खातीर जियेतात. तो सोगल्या खातीर मेलो. देखून हे फुडें मासा रोगताचे गोठ्ठी प्रमाणे कोणाकूच आमी वळखना. आनी जोरी एकाच आमी क्रिस्ताक मासा रोगताच्या गोठ्ठी प्रमाणे जियेता वळखलो, तरी आतां आमी आनीक ताका तसो वळखना. म्हणटूच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटान आसा तर तो एक नवी रुसना प्रमाणे गेल्ल्या आनीक आतां सगलीं नवीं जाल्यांत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजलो आनी देव आपल्या पोरचेक मेळूंक आयलो. Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. त्या दिसाक सांज जातूच जेजून शिसांक सांगलें, पोलतोडी या आनी लोकांक थंय सोडून ताका आसुल्लो तसो होड्यांत व्हेलो. ताचे बरोबर आनिकूय होडी आसली. तेन्ना एक व्हड वादळ मोड जालें आनी होडें उदकान बरोसर लारां होड्याचेर फुट्टालीं. आनी तोरूय वेऱ्याशी उश्याचेर न्हिदलोलो. तांणी ताका उठून म्हटलें, गुरुजी, आमी बुडटाव, तें तुका कांयच पडूंक ना. उठून ताणें वाऱ्याक बोबाड केली आनी दर्याक म्हळें, थंड जा, शांत राव. आनी वारें थांबलें आनी व्हड थंडाय जाली. मागीर ताणें तांकां म्हळें, तुमी इतले बिजूड कित्याक? आजुनूय तुमकां बावार्थ ना?
तेन्ना ते जुबोर भियेले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, हो कोण जायत तर वारो आनी दर्या पर्यान ताचे आयकता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या दिसांनी तुमी जाणा भुरग्यांचे रिजल्ट आयल्यान जायतीं भुरगीं जीं मेवतात ती म्हणटात, फादर एडमिशन वेटिंग लिस्टाचेर आसा, जावपाक जाय इतली पर्संटेज सांगल्या मेळूंक जाय, जावं मॅथ्साक सायन्साक PCM PCB असले पर्संटेज जाय फुडें शिकप करूंक. आनी तुमी घडी तुमच्या शेजाऱ्याक तुमच्या घरान हें अणभवलां आसतलें, पर्संटेज जाय. भायल्या युनिवर्सिटींनी भायल्या कॉलेजींनी पर्संटेज जाय. आनी आमकां क्रिस्तांवांक पर्संटेज नाका काय जेजूच्या इस्कॉलांत? जेजू कितें म्हणटा काय, सायन्साक फर्स्ट यो, मॅथ्सान फूल घे, तें भायलें आनी गरजेचें. पूण मोगाच्या भावा भयणो, जेजूच्या युनिवर्सिटीन जेजूच्या मोरयान शिकतलो जाल्यार एकूच सब्जेक्टान आमी पास जावंक जाय. खंयचो सब्जेक्ट तो? खंयचो सब्जेक्ट? कोंकणी? फेथ, पावाट. सगल्याक तुका 100 पडले आनी फेथ ह्या सब्जेक्टान 0 पडलो जाल्यार खबर. जेजू म्हणिना ह्या सब्जेक्टान 100 घे म्हणून. जेजू इतलेंच म्हणटा, ह्या सब्जेक्टान जस्ट पास जाव तरी. सांसवां इतलो बावाट दाखय आनी तुज्या जिवितान जाय तें तुका फावो जातलें. सांसवां इतलो बावाट म्हणल्यार कितें? बायलो आसात जायत्यो, सांसू एक जमनीर पडल्यार पोत्तून मेवतले ना, इतलें बारीक. आनी तरीक आसतना आयज आमी सगलीं आसा, हांव हिंगा सेरमांव सांगता, तुमी हें प्रवचन आयकतात, म्हज्या जिवितान बावाट ना जाल्यार हांव ह्या इस्कॉलांत म्हाका एडमिशन मेवचें ना, हांव बिस्तो सांगतलो भायर. आनी तुमी तर हांगा आसात ह्या फुर्सा लागीं, ह्या इगोर्जेन, ह्या मिलाग्रीच्या कुर्साच्या पांयां सुरशी तुमी आसात. ह्या सब्जेक्टान व्हडले मार्क्स घेवपाक नाकात. ह्या सब्जेक्टान थोडे मार्क्स म्हणजे पास, जस्ट पास जावपाक जाय. आनी ताकाच लागून आयज मोगाच्या भावा भयणो, आमी विचारुया म्हजो बावाट कितलो आसा काय. हांव इतलो पयस तावन आयलां, पण ते आख्खो दीस जेजू बरोबर आसले. हे शीस ते दुसरे न्हय, ते जेजू बारार भोंवताले. आनीक सांज जाता जाता जेन्ना पोलतोडी वेतात तेन्ना ते वादोडाक सांपडटात आनी कितें जातात, ते ह्या सब्जेक्टान फेल जातात. फेथ ह्या सब्जेक्टान, ह्या विशयान फेल जातात. कोण? दुसरे न्हय, शीस. आनी ताकाच लागून आमी घोडे जायते वाचतांव आसतलीं, भावार्था विशीं जायते जाणां आसतलीं, बायबल आत्तो पोत्तो आमी जाणां आसतलीं, पूण भावार्थ ना जाल्यार मोगाच्या भावा भयणो, आमी कितलेय पयस वचूं आमच्या जिवितान हो फोड मेवचो ना. ताकाच लागून आयज तुमी हिंगा आयल्यांत व्हडले दुबाव आसत, व्हडले प्रश्न आसत, आमच्या जिवितान घोडे व्हडलीं तुफानां आसत, तर मोगाच्या भावा भयणो, भावाट ना जाल्यार कांयच ना. उमत्या कोडशार उदक कितें हाडलें कांय ना, कितें घेवन गेलो कांय ना. ताकाच लागून हो भावाट आमी दवरुया. एक घडणी एक मनीस सांगता, ताचें नांव जॉन न्यूटन, इंग्लंडाचो मनीस. जायतीं वर्सां फाटीं तो आपल्या आवय बराबर वाडटालो. आवयन ताका जायती देख दिलेली, मागणें करूंक आवयन शिकयलोलें. आनी 11 वर्सांचो आसतना जॉन न्यूटन ताची आवय सोंपता. आनी तुमी जाणा, आवय सोंपलोलो भुरगो, आवय नासतना वाडलोलो भुरगो कितें जावंक शकता? तो वायट संगतीन पडटा. बापूय ताचो तारवटी आसतलो, सेलर आसतलो, आपल्या बापाय मोरयान तो रावता आनी दुसऱ्या तारवट्यां बरोबर, दुसऱ्या भुरग्यां बरोबर थंयसर वायट जिवीत तो जिवंक पावता. आनी तांचें बिजनस आसलेलें. कितें बिजनस आसलेलें? आफ्रिकाच्या मनशांक, गरीब मनशांक, काड्या मनशांक, दुबड्या मनशांक ते बांदताले आनीक आपल्या गांवान इंग्लंडाक व्हरून विकताले.
इतली दारुणाई दाखयताले आफ्रिकान जे शिकूंक नासलेले, जे सोकलाक आसलेले, गिन्यानान उणे आसलेले, दुर्बळ आसलेले, तांकां बांदताले स्लेव म्हणून आनी गुलाम कशे बांदताले आनी इंग्लंडाक पयशांनी विकताले. दिस इज कॉल्ड स्लेव ट्रेड. आनी अशें म्हणटात जॉन न्यूटन जो दर्याचेरूच वाडलोलो, बरो तारवटी आसलो दर्याचेर, ताका सोगलें गवतालें, बोट बरी चलयतालो. एका दिसाक ही पयण कोत्ता आसतना, वियाज कोत्ता आसतना मोदेंच तारू तुफानाक सांपडटा. इतलें तुफानाक सांपडटा की आख्खें तारू बोट आलता दोलता. 11 दीस हें तुफान तो सांबाळटा. आपली इकमत उजार करून, आपलो अणभव उजार करून 11 दीस ही बोट जी फुट्टाली, सगळी पयस गेलेलो पत्रो बित्रो तरीक आसतना दोत्ता. पूण शेवटाक मोगाच्या बाबा भयणो तो पडयता, आपल्याक इतली ताकूत ना. घोडे म्हाका जायतो अणभव आसा, पूण ह्या तुफाना फुडो करूंक म्हज्यानी जावचें ना. मरण आपल्या दोड्या मुखार पडून तो रडटा. एके भाशेन हेल्पलेस कांयच जावचें ना आनी 11 वरां तो थंयसर उरता ह्या बोटीचेर. आनी देवा लागीं दिमी घालून त्या वेळार मागता, सायबा हांव तुजे लागीं मागता. घोडे केन्नाच पयलें मागूंक ना अशें. हांव म्हज्या गिन्यानाचेर पातयेतालो, म्हज्या शिकपाचेर पातयेतालो, म्हज्या अणभवाचेर पातयेतालो, पूण आयज हांव हे दिमेर पडून मागता. आनी मोगाच्या बाबा भयणो, जेन्ना ताका दिसता हें तुफान सवकास, when the storm subsides and he gets saved, तो साल्वार जाता, तेन्ना तो देवाक आर्गां दिता. देवाक आर्गां दिवन आपलें जिवीत बदलता. भावाट नासलेलो मनीस त्या वेळार भावाटान आपलें जिवीत बदलता. आनी तुमी जाणात कांय बरें गीत, अमेझींग ग्रेस, हें हिम हें गायोन हें दुसऱ्यान बरोवंक ना, ताणें बरयलां. कशीं ताची उतरां येतात. अमेझींग ग्रेस, हाव स्वीट द सावंड that saved a wretch like me. I was once lost, now I'm found. Was blind, but now I can see. म्हणजे कितें, कितली वोट तुजी कृपा देवा, कितली वोट तुजी दया. म्हाका म्हज्या असल्या दोलडिऱ्याक पातक्याक तुवें त्या दिसाक त्या बोटीन त्या तुफानान साल्वार केलो. हांव सांडलोलो, म्हज्या जिवितान कोबार जालोलो, पूण परतून तुवें म्हाका सोदून दिलो. हांव दोडे आसतना कुड्डो जालोलो, पूण आतां पवित्रतायेन सगळें हांव पळोवंक पावलो. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, ह्या मनशा भाशेन आमचें गीत जावं दी. अमेझींग ग्रेस, हाव स्वीट इज दीस प्लेस that saved a sinner like me. I was once lost in life, now I found myself through this mass. I was blind, but now I can see. मोगाच्या बाबा भयणो, भावाट ना जाल्यार कांयच जायना. आनी ताकाच लागून पळया, जोबाच्या जिवितान पयल्या वाचपान जोब देवाक मानवलेलो आसता, देवाचेर भावाट आसता, पूण कितें जाता, जायते जिवितान कोबार जाता. ताची बायल ना जाता, भुरगीं ना जातात. एकाच खिणान जें कितें ताणें कमयल्लें, जें कितें एकठांय केल्लें तें नान जाता. मोगाच्या बाबा भयणो, पूण जोब देवाचेर भावाट सांडटा काय ना. ताची बायल, ताची सगळीं म्हणटात, बायल म्हणटा, कितें म्हणटा, देवाचेर हें कर, कित्याक कांयच ना. ताचे इश्ट येवन म्हणटात, कितें देवाचेर शिराप घाल, कितें आसा व्हडलें तुका. पूण मोगाच्या बाबा भयणो, जोब असलें कांयच करिना. देवाचेर पातयेतान पळयात, शेवटाक आयज देव ताका जबाब दिता वाचपांत. आनी शेवटाक जें कितें गेल्लें तें जोबाक सगळें परतून मेवता. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, असलो भावाट जावं दी. जेजू आमच्या बोटींत आसा, जेजू आमच्या तुफानांत आसा. आयज तूं हांगा आसा, कसलेंय जिवितान तुज्या तुफान आयलां जायत, कसले तुज्या जिवितान वायट प्रसंग आयल्यात जायत, तुजी फामील तुट्टा, तुजीं भुरगीं वायट दोशेर पावल्यांत, तुका कडेन जायतें मागपाचें आसा, मेळोना, ल्हान तुका लॉस जाल्या संवसारान, इणपण तूं भोगताय, लॉस तूं भोगताय. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, ह्या कुर्साचेर नदर मार.
जेजून सगळे आमच्या खातीर सोंसले. इतले मरण दारुणायेचे विंगडो तो सोंपलो. आयज कितें दाखयता? आयज जेजू दाखयता भावाट दवर. आयज जेजू सांगता तूं हांगा आयलाय, तुज्या जिवितांत तूं सगळ्याक फेल जाला आसत, तुमकडे बरो पाय ना जात, बरो माय जावंक विसरला आसत, बरो भुरगो जावंक विसरला आसत, बरो तरणाटो जावंक विसरला आसत, बरो नागरीक ह्या देशाचो जावंक विसरला आसत, पूण आयज परतून भावाट घेवन वच. तो घेवन विसरलो जाल्यार सगळें गेल्या. तुमकां सांगता आसतना म्हज्याय जिवितान हांव सांगता, म्हाका सासवा इतलो भावाट हो प्रवचन करूंक आनी ह्या जाग्यार तावन तुमकां सांगूंक सायबा म्हज्याय जिवितान हो भावाट दी. एक घडणी सांगता आनी सोंपयता. गेल्या वर्साक एक आवयन आपल्या चेडवाक हाडलेले आनी चेडवान ताका भिरांत येताली. बूक ओपन केल्यारूच भिरांत येताली. कसली भिरांत? ती नोकडो आसली. आनी तेन्ना मोगाच्या बाबा भयणो ह्या चेडवान इस्कॉल कॉलेज सोडली कित्याक ताका भिरांत येताली. पॅनीक एटॅक कसो जातालो. आनी मोगाच्या बाबा भयणो म्हाका उगडास आसा त्या दिसाक ती आयली आनी ह्या खुर्सा लागीं तांणी मागणें केलें. एक ल्हानशें मागणें केल्या उपरांत ह्या खुर्साच्या मुडी आनी ती गेली. आनी थोड्या म्हयन्यां भितर तिणें त्या चेडवान म्हाका फोन मारलो सांगलें, फादर हांव परतून इस्कॉलाक वचूंक लागलां. हांव परतून सगळें म्हज्या जिवितांत जी भिरांत आसलेली ती पयस गेल्या. आयज मोगाच्या बाबा भयणो ह्या पवित्र जाग्यार तुमी आसाव आनी ह्या पवित्र खुर्सा सरशीं आसाव. आमचो भावाट आमचो वयर काडुया. जेन्ना एकामेकाची टेस्टमनी गोवायकी आमी आयकता तेन्ना मोगाच्या बाबा भयणो आमच्याय जिवितान हो ओडू भावाट आसा तो वाडटा. आनी ताकाच लागून हांव सदांच म्हणटा बूक वाचून आमचें गिन्यान गोडे वाडोत. पूण एकामेकाक जें कितें बरेंपण देवान केलां, एकामेका सवेन देवान कसलो मोग दाखयला तो जेन्ना आमी आयकता तेन्ना आमचो भावाट काळजांतल्यान वाडटा. आनी हेंच तुमी जोबाच्या जिवितान पळयतात. सगळें ताणें सांडलें पूण भावाट सांडूंक ना. मोगाच्या बाबा भयणो ह्या शिसां भितर जेन्ना ते वेताले तेन्ना तांकां अकस्मात वादळ लागले. आयज तुमच्या जिवितान तूं वादळाक सांपडलें आसत. आयज विचार, म्हज्या जिवितान कसलें वादळ हांव घेवन आयलां? म्हज्या जिवितान कसलें दूख हांव सोंसतां? तुजें कसलेंय वादळ आसूं जाणा जावं जेजू तुज्या बोटींत आसा. तुवें जायतें केलें आसतलें आपल्या वस्तूंकी ह्या शिसांनी केलें. जायतें जाणां आसलेलें. पेद्रू जायतें जाणां आसलेलो कित्याक तो कारवी आसलेलो. पूण शेवटाक ताणें म्हटलें सोम्या आमी बुडटा, आमकां साल्वार कोर. आयज मोगाच्या बाबा भयणो दोर एकल्यान हांगा आसा ताणें हांवें आनी तुवें म्हणोंक जाय सायबा म्हजो भावाट उणो जाला, म्हाका दिसता हांव बुडटां. म्हजो भावाट उणो जाला, म्हाका दिसता हें हांव मागलेलें काम म्हज्या जिवितांत जावचें ना. म्हजो भावाट उणो जाला, म्हाका दिसता म्हजो गोरकार म्हजी गोरकार म्हाका जिविताचो सांगाती मेळचो ना, म्हाका भुरग्याचें देणें आनी फावो जावचें ना, म्हाका सर्वीस मेळची ना, म्हज्या जिवितांत कांयच बरें जावचें ना. आयज मोगाच्या बाबा भयणो जेजू तुज्या बोटींत आसा. पयस ना, जेजू बोटींत आसा म्हणजे कितें? जेजू तुज्या जिवितांत आसा. आयज जेजूक सांग सायबा भावाट नासतना गोळे उण्या भावाटान हांव जियेलां. आयज हो परतून म्हजो भावाट हांव घेवन येता. आनी जेजू तेंच म्हणटा, कम टू मी ऑल हू आर वेरीड बर्डन कॅरिंग हेवी लोड्स इन लायफ एंड आय विल गिव यू रेस्ट. जेजू सगल्यांक म्हणटा इतलो पयस तावन तुजो भार घेवन आयलाय, इतलें पयस तावन तुजीं चिंतनां घेवन आयलाय, इतलें पयस तावन तुजीं दुखां घेवन आयलाय, इतलें पयस तावन व्हडलें वजें जिविताचो भार टेन्शन घेवन आयलाय. हांगा दवर, आय विल गिव यू रेस्ट. ताकाच लागून आमी एकामेका खातीर मागुया. आमकां सगल्यांक भावार्थ आसा देखून आमी हांगा आसां आनी भावार्थान आमी मागुया. जॉन न्यूटनान भावार्थान ताका साल्वार केलो आनी ताणें आपलें जिवीत बदल्लें. आमच्या जिवितान भावाटूच आसूंक जायना. मोगाच्या बाबा भयणो आमी भावाट घेवन आमचें जिवीत बदलता काय? जेन्ना तूं ह्या दोंगरा वेलो सोकलाक वेतलो तेन्ना विचार कसली बदलणी तुज्या जिवितान येतली. देवान तुका बरेंपण दाखयतलो पूण दुसऱ्यांक समाजाक तुज्या घरान कितें बरेंपण तूं दाखोवंक सोदताय? नाजाल्यार कितें जातलें? हांव भावाटान वाडूंक सोदतां पूण जो भावाट म्हाका मेवला तो हांव दुसऱ्यांक दिवंक सोदिना.
आयज दोनूच वस्तू आमी करुया. पयले सुवातेर म्हजो बावाट जेमेला, म्हजो बावाट उणो जाला, म्हजो बावाट सुटला. आयज बावाटान जिवंक प्रयत्न करुया. आनी दुसरे सुवातेर ह्याच बावाटान घरा वेताना कितें बदलणी हांव कोत्तलो, म्हज्या उतरांची हांव चवकशी कोत्तलो, म्हज्या कोरन्याची चवकशी कोत्तलो. बावाट आमी घेवया आनी तोच बावाट मोगाच्या बाबा भयणो ह्या वेळार आमी दुसऱ्या सवेन दाखोवया. आमी सगळीं ह्या वेळार दोळे धापुया. आनीक मनांतल्यान हें तुजें मागणें जावन दी. सायबा ह्या वादोडांत हांव आसा, हें वादोड घेवन ह्या जाग्यार आसा. सायबा हांव बुडटां, म्हाका साल्वार कर. सायबा हांव बुडटां, म्हाका साल्वार कर. म्हजो घोराबो बुडटा, म्हजी सर्वीस बुडटा, म्हजीं भुरगीं बुडटात, म्हजो घोव बायल बुडटा. आमकां साल्वार कर. आमेन. आनी आमचो बावाट आमी व्हडल्यान परगुटुया म्हणून सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आग्वार मरेत हांव जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोसुसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय दान जिवे आनी मेलेल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो एकठांय, पातकाचें भक्षणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमची मागणी बापा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आनी अदीक करून आदारी बिस्म सिम्याव हाणें कोश्टां वेळार आपल्या आदीन केलोले पोरचेक फावो तें मार्गदर्शन दिवन तांकां देवाचें आसणें जावंक आनी जेजूची शांती तांकां दिवंक बापाची मजत तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. हालींच निवडून आयलोल्या नव्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपल्या आदीन केलोले पोरचेक जिविताच्या कोश्टांनी आदार आनी सहकार दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. आमच्या तरणाट्यांनी सगल्या वायट व्यसनांक फाट करून संवसार दाखयता ती वाट न्हय पूण जेजू दाखयता ती वाट धरूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. आमच्या फिरगोच्यांतल्या सगल्या कुटुंबांनी कुटुंबीक जिवितांत येतल्या कोश्टां वादळां मदें जेजूचें आसणें आनी सांगात आसा म्हूण वळखून घेवन जेजूकूच तांच्या जिविताचो माज करूंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. ह्या वेळार ही आमची मागणी ओगीपणी घालुया. हे आमचे भयणीन आमच्या नांवान ही मागणी उबारल्यात आनी त्या भायर जायती मागणी आमच्या काळजांत आसात. आमची खासगी मागणी, आमची घरची मागणी ह्या वेळार ओगीपणी बापाक उबार. मोगडा बापा, आमी मागता तें फावो त्या वेळार आनी फावो ते भाशेन आमकां दी. क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. आमेन. बेटोने आमी गीत गायतले हांव C4 पेज नंबर 29. C4. आमची
पातकां धुवून काडून निर्मळ काळजां तुका ओपून देवा आनी मनशा मदें संधान करूं शांती करूं आसा जेजू तुवें दिल्लो भुरगो तुजो आसा जेजू तुवें दिल्लो भुरगो तुजो. मोच्या भावा भयणू मोच्यान तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनीक मोहिमेक आमच्या आनी आख्याय पवित्र सभेच्या आदारांत सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा खुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशा कुडांक पातकाचें बोगसणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सोर पातकांतलें आमकां नितोड कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयवचें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारांनी सासनाच्या देवा सोर काडी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं मनशा कुडाची सोडवण कुर्साच्या रुकार करून तुवें थारायलें. रुखांतावन मरण उपजोलें रुखांतावन जिवीत उपजोवचें. रुखा वरवीं देंवचार जोयतीवन जाल्लो रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून कुर्सार जोयतीवन जाल्ल्या जेजू देशी देवदूत आनी सोर्गीचो सगळो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय थाडे मेडून आमी तुजी स्तुती गायता. Sorgi tuka zuizu Sorvesporace navi Yetata sui Usorgi tuka zuizu. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडे. तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही मोच्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनी कोराराचें
हें रोगोत पातकांचे बोगसोणी मिरच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारोतले हे मोच्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गोट परगोटुया. तुज्या खुर्सा आनीक पुलोच्योनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सर्वन्नारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मोरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोट शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा, सिम्याव आमच्या आदारी गोंडी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागयोन धरून दिता आनी सोर खाडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सोर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगूस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओंत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मुडे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ओ जावन आसा जेजू जो आमच्या जिवितान येवन आमचो भावाट वाडूंक सोदता. शेळेच्या जेवणात आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना
पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमिन्याचो आक्त. मोज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोडीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सुरशिल्लो कोट सरून केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सुम्या जेजू क्रिस्ता, कुरसाळ उमकळटाना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसलें आनी तुज्या कुरसार तावन उपजतल्या देवीक जिवान आमकां भरलें. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवनपणाक तुज्या सांगाताक आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतिकायेन मागता जेजू, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या मागलोल्या मागण्यांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. बावाट देंवता तेन्ना बावाट वाडूंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मिलाग्रीच्या कुर्साक मागणे. पवित्रा कुर्सा, जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या पलोंगा तुजे वयर जेजून सगळ्या मनशा कुळाचे थारोण केले आनी जोडले आमकां बोगसोडे पातकांचे. देवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडले आमकां देव जिवीत आनी केली आमकां देवाची भुरगीं. जेजू बरोबर दायची सासनाच्या सुखाची. कुर्सार मोरून तूं मोगाडा जेजू बापाक खालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो कुरीस घेवचो आनी मोजे पाटल्यान येवचें. होय मोगाडा जेजू, नाकारता म्हाकाच, नाकारता सगळ्यो म्हज्यो खोट्यो वंडावण्यो. घेता म्हजो दिसपट्टो कुरीस आनी तुजे पाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खोशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करूं. तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या कुर्साच्या आदारान फुडें सरता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो. अंतर करी नासतना सगळ्या म्हज्या भावा भयणींचो, न्हूच म्हाका बरें करतल्यांचो, पूण म्हाका कसलोच आदाव ओ फायदो हाडी नासलोल्यांचो आनी खेरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानांचो, म्हाका वायट करतल्यांचो. हें सगळें करून जेजू सरवंडारा म्हाका जायतें सोंसचें पडटलें, सांडचें आनी सोडचें पडटलें.
हे सगळे म्हटल्यार तुजोच खुरीस. मोगाडा जेजू, हेंच तें तुज्या कुर्साचें देवोसांव. कुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता. पवित्रा कुर्सा, तुजे वरवीं जेजून आदावांच्या पातकांचें बोड मोडलें आनी पातकांचेर आनी सोर वायटांचेर जोयत व्हेले. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. ह्या वेळार भावार्थान तुजो उपकार, तुजे मागणे ओगीपणी सांग. म्हाका आदार दी. हांवें पातकांचेर आनी सोर वायटांचेर झुजूंक आनी जोयत व्हरूंक आनी सोंसणीकायेन तुजेर पातयेवन रावूंक. देवाचे कुशे परमणे तुजे लागीं मागता ते मेळो पासून अशें जावं.